आज हांवें जीएसआयडीसीक एक मेमोरेंडम दिला. मडगांव मुन्सिपालिटीचें जें गार्डन आसा ताका एक सगळ्या मडगांवकारांचो इमोशनल कनेक्ट आसा. तो कनेक्ट काबार करपाचो सद्या हांगा प्रयत्न चालू आसा. जीएसआयडीसीन एक टेंडर काडला 4 कोटीचो. मडगांव मुन्सिपल गार्डनान जें एक स्ट्रक्चर आसा, ज्या जाग्याचेर फाटल्या 35 वर्सां जाल्या मुन्सिपालिटीचो स्टाफ थंय गणपती पुजता, मडगांवच्याच न्ही जाल्यार मडगांवच्या भायले शेंकड्यांनी लोक थंय येवन गणपतीचो आशिर्वाद घेवपाक थंय वार्षिक येता. हांवूय थंय वचपी रेगुलरली प्रत्येक वर्सा. त्या जाग्याचेर तो स्ट्रक्चर मोडून थंय एक 2 स्टोरेड बिल्डींग येवपाचो टेंडर तांच्यांनी सद्या काडला. आतां तें कितें येतलें तें कांयच स्पेसिफायड ना. थंय फाल्यां बार अँड रेस्टॉरंट येतलें काय मडगांवची जी सद्याची परिस्थिती आसा ती पळयल्यार थंय डान्स बार येतलो काय मसाज स्पा येतलो हें कोणाक खबर ना. थंयच कांयच स्पेसिफायड ना. म्हणून आमी तांचे कडेन हातून क्लॅरिफिकेशन मागला की थंय कितें येतलें तें तांच्यांनी आमकां सांगचें. आनी दुसरें, तांचो जो टेंडर ओपनिंगाचो डेट आसा 30 तारखेचो, तो तांच्यांनी टेंडर ओपनिंग होल्डार दवरचो हें तांकां आमी सांगलां. आतां जे बिडर्स आसा तांकां हांव वॉर्न करपाक सोदता की तुमी जे बीड करता ते तुमी सांबाळून बीड करचें, चिंतून बीड करचें. कित्याक जो मडगांवकाराचो एंगर आसा तो फाल्यां तुमकां फेस करचो पडटलो. त्रासान तुमी पडटले, हे लास्टाक हात वयर काडटले. हे गार्डन मडगांवकारांचें गार्डन. जेन्ना कितें डिसिजन जाता तेन्ना लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच तांच्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय. ना जाल्यार आमी हो प्रोजेक्ट हरशीं म्हणून हांगा येवपाक दिवपाचें ना. गार्डनाची जी सेन्सिटी आसा ती तशीच उरपाक जाय. हे कॉन्क्रीट जंगल जावन अर्थ ना आनी आमी तें जावपाक दिवचेय बी ना. आमी आज जीएसआयडीसी कडेन तांकां आमी टायम दिला की तांच्यांनी आमकां हाजेर कितें क्लॅरिफिकेशन दिवचें, तें कितें येवपाचें आसा तें. आमकांय कसलेय गडबडीन डिसिजनां घेवपाची ना. आमी तांकां टायम दिला, तांच्यांनी ताजेर आमकां क्लॅरिफिकेशन दिवचें. तितले म्हणसर तांच्यांनी टेंडर ओपनिंग आसा तो होल्डार दवरचो. समज ते टेंडर ओपनिंग होल्डार दवरना जाल्यार we will be compelled to take future decision. आमी त्या मडगांवकारांक विचारून तांकां सारकें कन्सल्ट करून फाल्यां आमी फाल्यां रस्त्यार येवचें पडल्यार सगळे रस्त्यार येतले, प्रोटेस्ट करचे पडल्यार प्रोटेस्ट करतले, एजिटेशन करची पडल्यार एजिटेशनां करतली. आनी समज फाल्यां लिगल एक्शन घेवची पडली जाल्यार आमी लिगल एक्शनूय घेतले, जाल्यार थंय आमी फाटीं सरपाना.